आयज आमी करता सगळ्यांच्या आवडीचें अशें केसर कस्टर्ड पुडिंग. हें पुडिंग हांव दोनी तरेन तुमकां करून दाखयता, वेज आनी नॉन वेज पद्दतीन. तर हो हार्ट शेप मोल्डर आसा, तेतून हांवें 6 चमचे साकर घातलेली आनी लो फ्लेमीचेर हांव तेजें आतां कॅरेमेल करून घेता. कॅरेमेलाचो गोल्डन कलर येतकीर गॅस बंद करपाची आनी हो मोल्डर काडून थंड करपाक दवरपाचो. आतां हांवें हें दूद घेतलां, हें फूल क्रीम दूद आसा. हें गरम करूंक दवरलां मिडियम फ्लेमीचेर आनी आतां आमी तितून फुडले इन्ग्रेडियंट्स घालुया. हो केसर आसा. केसराचे 20 ते 25 दाणे हांवें दुदान फुगत घातलेले आनी हें आतां हांव ॲड करता. मिक्स करून घेवया. आतां हांव कस्टर्ड पावडर घालता. हे 6 ते 7 चमचे कस्टर्ड पावडर आसा. हे थंड उदकान बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. तितून गुठले जावं कसले लम्स उरपाक जायना. बरें मिक्स करून मागीर ते गरम उदकान आमी ॲड करुया. स्टर करून घेवया आनी हें दूद अशें स्टर करीत रावपाक जाय, नाजाल्यार तें पोंदाक लागता. मातशी दाटसाण येतकीर तितून आमी आतां साकर ॲड करुया. 10 ते 12 टेबल स्पून. ही वाफ वयर येयल्या म्हणून ती साकर सारकी दिश्टी पडना, पूण हे टायमार हांवें तितून साकर ॲड केल्ली आसा आनी आमी आतां तें बरें स्टर करून घेवया. दाटसर हें पुडिंग आमकां करपाक जाय. टेस्ट करून घेवया. आनीक साकर लागली जाल्यार तुमी आनीक साकरूय ॲड करूं शकता. आतां हें दाटसर जें आमी आतां बेटर तयार केलां, तें आमी जे हार्ट शेप मोल्डर केल्लो पळय कॅरेमेलाचो, तितून हें मिक्सर घालपाचें सगळें आनी 2-3 वरां खातीर फ्रिजीन दवरपाचें आनी मागीर तें डिमोल्ड करून घेवपाचें. हें जालें वेज कस्टर्ड पुडिंग. आतां आमी नॉन वेज कस्टर्ड पुडिंग करून घेवया. ते खातीर हांवें 6 चमचे कस्टर्ड पावडर घेतला. 10 ते 12 टेबल स्पून साकर घेतल्या. ही मोठी साकर आसा म्हणून हांव ती थंड उदकान मातशी मिक्स करून दवरतलें. अशें केल्यार ती साकर विरगळटली. तुमकां जाय जाल्यार तुमचे कडेन पिठी साकर आसा जाल्यार तुमी ती ह्या टायमार ॲड करपाची. हें बरें मिक्स करून घेवया आनी कस्टर्डाक लम्स उरोंक जायना म्हणून हे सगळे लम्स आमकां काडून घेवपाक जाय. आतां हें आमी सायडीक काडून दवरया. ही आसा 3 तांतयां. तातूंत हांव 1/4 टेबल स्पून नटमेग पावडर घालता, म्हणजे जायफळाचो पावडर, आनी 1/2 टेबल स्पून हांव तितून वॅनिला एसेन्स घालतलें. हे दोनी इन्ग्रेडियंट्स ॲड करीत जाल्यार तांतयाची हिमसाण वयता आनी पुडिंगाक हिमसट वास येयना. तर हे दोनी इन्ग्रेडियंट्स ॲड करून तांती फेडून घेवपाची. आतां हें पुडिंग आमी असो डब्यान करून घेतली. पयलीं आमी कॅरेमेल करून घेवया. 1 टेबल स्पून पयलीं उदक घातलां आनी मागीर 5 ते 6 टेबल स्पून साकर घातल्या. लो फ्लेमीचेर हें कॅरेमेल आमी करून घेवया. गॅस बंद करतकीर कॅरेमेल अशें स्टर करीत रावपाक जाय. तातूंत जे बबल्स आसात ते वयतले
आता आमी हें पुडिंग कुकरान करतलीं. तें तुमकां मागीर हांव दाखयतां कशें करपाचें तें. तर ही आमची जी बॅटर आसलो कस्टर्डाचो आनी साकरेचो तो विरगळ्ळेलो आसा तातूंतली साकर आतां हांव तें अशें गाळून घेता. तातून लम्स बीन आसा जाल्यार ते आमकां काडूंक मेळटले. हे तांतयाचो बॅटर आसा तो आमी दोनी मिक्स करून घेवया आतां. हाफ लिटर फूल मिल्क आसा हें फूल क्रीम मिल्क तें बीन आमी आतां एड करुया. थंड दूद आसा हें गरम दूद ना. आनी 20 ते 25 दाणे आमी केसराचे घालया. कित्याक तर हें केसर कस्टर्ड पुडिंग आसा. हातून केसराचो बरो फ्लेवर येता पुडिंगाक. हें आमचें कॅरेमेल बरें सेट जाल्लें आसा. आतां आमी हो सगळो दुदाचो जे आमी करून घेतलेले मिक्सर तो घालुया. डबो असो बंद करुया आनी हो 5 लिटराचो कुकर आसा तितून थोडें उदक घातलां. एक प्लेट घातल्या जाळ्याची आनी हो डबो तितून असो प्लेस करून घेतला. आतां आमी तेका शिटी काडुया. जावं विदाउट शिटी तुमी हें पुडिंग 10 ते 15 मिनटां खातीर शिजोवन घेवपाचें. आनी 15 मिनटां उपरांत हें पळयात पुडिंग अशें जाल्लें आसा. हांव तितून नायफ घालून पळयता. नायफ अशी क्लियर येवपाक जाय जाल्यार तुमचें पुडिंग सेट जालां. नाजाल्यार आनीक 5 मिनटां खातीर तुमी पुडिंग शिजोवन काडात. हें आतां डबो बंद करून हांव 3 ते 4 वरां खातीर रेफ्रिजरेटरार स्टोर करून दवरलां हें पुडिंग. आनी आफ्टर 3 आवर्स हें पुडिंग काडलां हांवें. हें आतां अशें आमी सायडीक नायफ लावन हें डिमोल्ड करून घेवया. अशी एक प्लेट वयर दवरया आनी हें पुडिंग आमी डिमोल्ड करून घेवया. टॅप करुया आनी हें हळू अशें पुडिंग आतां आमी डिमोल्ड करुया. पळयात कितलो सुंदर रंग येयला तेजो तो. हांव तुमकां आतां कट करून दाखयतां. तर तुमी अशे पद्दतीन दोनी तरेची पुडिंगां करून घेवपाची. वेज आनी नॉन वेज. सेम पद्दतीन तुमी वेज पुडिंग करून घेवपाचें. धन्यवाद.